बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सल्मा दिवसाचरण करची लनीशा मेंडोन्सा बेळमान, कोल्हापूर टाउन स्टीव मार्टिस, फिलोमेना पिरेरा मुल्की, संतोष सिक्वेरा, अँड्रिया सिक्वेराच्या जन्मदिवसालेकार कंगनाडी टाउन. तशेंच 75th बर्थडे जॉन मार्सेल ब्रिटो हांकां जल्माचे शुभाशय पडयता. देवाची विस्तार आशिर्वाद मागता. अर्गांची तेसांवां लॉय आनी ऑलिविया डिसोजा, सर बेसांवां खातीर विन्सन डिसोजा अशोकनगर, वसंत आनी मरिटा फर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलोर, दीपक स्वप्ना फुटाडो मुल्की, बेन्सन डायस बारकूर, लेस्टर क्लॅरिन पिंटो उद्यावर, शालिनी कोडा शिरवा, जानेट रेबेल्लो किन्निगोळी, रुही लोबो जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मनाक, नितेश आनी ज्योती रेबेल्लो भुरग्याचें देणे बेबी गर्ल आनी ताचेर बेसांवां लपचे खातीर ते सांव दिता. प्रतीक डिसोजा, प्रोटेक्शन फ्रॉम ऑल इवल अँड ब्लेसिंग्स इन द फॅमिली. सानियो डिसिल्वा किन्निगोळी, रतन मचादो, सोनी पिरेरा, सर आशिर्वादा आनी गुड प्लॅन्स फॉर लाईफ. जॉन लुसी डिसोजा आनी कुटुंब मुल्की, अश्विन ॲशलन पिंटो, संतोष रीटा डिसोजा बसरूर, विनूत लवीना फर्नांडीस किन्निगोळी, विनूत लवीना फर्नांडीस आनी एक जॉन जुआमा रिवियनाच्या मना किन्निगोळी टावन. जोएल जॉयलिन मिनेजेस पांगला, ट्रीजा कोर्डा मुकमार, मेलविन फर्नांडीस परमनंट काम आयर्लंडांत लाभले खातीर अर्गां दिता. ह्या तेसांवां आमकां मेळिल्ल्या उपकारां खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया. प्रत्येक तेसांवां हांगासर आयिल्ले एक तेसांवां आमी बडयता. हांगासर आसले आमचे समेस्तांची मागणी तेसांवां ऑनलायनार साबार जाणां आसात. जायत्यांनी हांगासर तेसांवां बरोवन घाल्लीं आसात. समेस्तांची आमी सांगाता घाल. ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी प्रत्येक तरान मागतना पाप साहेब इरादो दवरनी आमी आज मागता आसतना उडास काडया. ऑस्विटा लिओन सुवारिस मीरा रोड मुंबय, विनोद शोभिता रोड्रिगस वामंजूर, सरिता फुटाडो इंजिनियरिंग कॉलेज एक बरी तांच्या पुताक डिओनाक मेळचे खातीर. तशेंच रिजॉइन माय हजबंड फॉर द कंपनीन ताका एक काम मेळचे खातीर. रेशन डिसोजा शिकपा खातीर बसरूड टावन. विन्सी पसान्ना प्रत्येक तेसांव बऱ्या भलायकी खातीर तल्लूर टावन. तशेंच सर कस्ट परिहार जावच्या. रिचर्ड वास प्रत्येक तेसांव पडुकोडे टावन. तशेंच शुगर कंट्रोल आनी लँड रेकॉर्ड्स मेळचे खातीर आमी प्रत्येक तरान ह्या तेसांवां खातीर आमी मागया. ते वतीन जाल्ल्यान आमी उडास काडया. फॉर ऑल सोल्स जेकब क्लोटिल्डा अल्मेडा आनी कुटुंब मुल्की, 7th डे मास सोल ऑफ मेरी डिसोजा बाईंदूर, 4th death anniversary John Fernandez, Antoinette Joseph Katinjan Kuwait, Berjoy Joseph Katinjan Kuwait, Chivan Pereira, Ambrose Pereira आणि Pascal Pinto, पुलगदल्यात मेगातीर प्रिसिल्ला आणि पीटर, मेलविन आणि स्टीफन कोरेया बळकुंजे, आग्नेस लॉरेन्स बर्बोसा बेलतंगडी. देवदीन जेरोम पिंटो उडुपी, आल्बर्ट डिसोजा उद्यावर, मिली रेगो आणि सल्वादर रेगो, फादर विन्सेंट डिसोजा बिचय. देवदीन नॉर्बर्ट लस्ट्रादो आणि लॉरेन्स रेबेल्लो. 25th death anniversary यूजिन रेगो, पैट्रिक रेगो, बेनेडिक्ट लस्रादो, जेरोम फ्रांसिस रेगो, ब्रिजिट रेगो. 25th death anniversary डियोनेसिया कुटिना वामंशूर. देवदीन अंजेलिन लीना सिक्वेरा, 74th birth remembrance. सेवरिन मचादो किन्निगोळी, पूर्वजांच्या आत्म्या खातीर फ्लोरिन लोबो किन्निगोळी. जॉन सल्डाना आणि विलियम सल्डाना. रोड्रिगस कुटुंबान सरलेल्या खातीर लुसी डिसोजा मुल्की, डिसोजा कुटुंबान सरलेल्या खातीर जॉन डिसोजा मुल्की, पुलगतल्या आत्म्या खातीर नॅन्सी रोड्रिगस वामंशूर. देवदीन मेरी लोबो पेरमाय, हेनरी आणि फ्लोरिन बरेटो बसरूर, गॉडविन चार्ल्स फर्नांडीस सकलेशपूर, मोंतू फर्नांडीस सकलेशपूर, नतालिया तावरो 7th डे मास आजेकार, जोसेफ फर्नांडीस मुकामार, मायकल लॉरेन्स राव नासिक, रीटा डिसोजा शिरवा, वॉल्टर डिसिल्वा मँगलोर, सुनीता डिसोजा बसरूर. कुटुंबान सरलेल्या संघाखातीर हेनरी डिसोजा सुरतकाल, जोसेफ डिसोजा पलाडका, जेनिफर सिक्वेरा. देवदीन जेरोम आणि लिली डिमेल्लो बचपे. देवदीन हेकिएल
चार्निकोफ, बचपे, देवादीन कुटुंबान सगळ्या सगळ्यां खातीर ऑस्वॉल्ड डिसोजा फजेर, तशेंच दुल्सीन पिरेरा हांचे सवय आमची ते सवा मागणी भेटोवन ह्या मिसाच्या बलिदानान भक्तीपणे आमी वांटो घेवया. उबी रावया, प्रवेश गीत आमी गावया. सोम्या थंय उल्हासूया, ताचे थंय संतोष पावया, उल्हासाची गितां गावया. सर्व आमी सोम्या थंय उल्हासूया, ताचे थंय संतोष पावया, उल्हासाची गितां गावया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय आसू. तुमचे सवय आसू. जेजू ख्रिस्त दय म्हजे मोगाळ भवनो आणि बहिणीनो, आज आयच्या लितुर्जीन वाचपांत आमकां बरो संदेश मेळटा. आमचो देव आमच्या वादळा मोदें आसा आनी आमकां धैर्य दिता. आमचे सवय आसोन आमकां हरी एक वादळांतावन, हरी एक संकश्टांतावन आमकां निवारता. हो संदेश आमी नियाळूंक वता आनी ह्या बलिदानांत आमी वांटो घेता आसतना सुम्याची कृपा आमी मागया. सुम्याक आमी आमच्या कश्टांत ती पळोवंक, ताका मेळोवंक आनी ताका उलो मारूंक आनी हरी एक कश्टांतावन आमकां सुमी जैत दिता म्हणलें वळखोंक. आनी आज आयच्या शनिवारा वा आयतारा आमी ते एक उडास काडटा. आमी पापसाहेब सोयरादो शहर आनी सुवार्ता परगट जायचे एकसूरपण, नास्तीक, अनामीकपण पयस वचचे, तांणी सुमयाक वळखचे, सुम्या थंय एकवट, सुम्या तान सुडका सोडवून तांणी आपणायचे. तर ही घडीभर आमच्या दोळ्या आमी दांबया. हो संदेश सुमी आमकां आज दिता आसतना आयच्या लितुर्जेंत वाचपान ती कृपा आमी मागया आमचे खातीर. शहरांत आसल्या हरी एका भाव भयणी खातीर मागया. आनी ह्या बलिदानान फावो ती बरी वांटो घेवंक आमकां तयार करया. सवार पोटी समयाक आमी पळोवंक जायना. आमी चड कळगलता. आमचो दुबाव, आमची अस्कतकाय, आमचें उणेपण, आमची पातकां आनी सक्कड वळखोन सुम्याक समर्पण करून सुम्याची काकुळट आमी मागया आनी म्हणया. हांव पातकी सर पददार देवाक आनी तुमकां भाव भयणो सगळें हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट हादरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत बगेन सदां संपार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकुळट कर, सुमिया काकुळट कर. क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर. सुमिया काकुळट कर. महिमा देवा, महिमा देवा, उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसार
राया सरपदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका 3 वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता सोम्याचे सुख्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काबूल कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्र त्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थूया एक घडी मौनपणे आमची गरजो समयाक आमी समर्पण करया सर पदवीधरांनी शासनाच्या देवा बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धैर्य घेता तुजो पवित्र आत्मो आमकां दिवन तुवें आमकां तुजी भुरगीं केल्याय ह्या समुगाच्या आत्म्यान आमची काळजां अदीक अदीक बर आनी अशें तुवें बसायल्लें दायज आमी सोडूंक फावो कर तूं आमचे संगी सदांच आसाय प्रत्येक तरान वाऱ्या वादळांनी आसाय म्हणून आमी तुका पळोवंक जाय अशी कृपा दी हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता येशू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी नासवड चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. रायांच्या पहिल्या पुस्तकांतलें वाचप. रात सरचे खातीर एलिया होरेब दोंगरार पावलेल्या वेळार एका बुयारान भितर सरलो. सर्वेस्परान ताका म्हळें भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. उपरांत सर्वेस्पर ते वाटेन उतरून गेलो. सर्वेस्परा मुखल्यान एक वट बलिश्ट जड वारें मारलें. त्या वाऱ्यान दोंगर फुटयले आनी कडपांचो चुरो केलो. पूण सर्वेस्पर जड वाऱ्यान नाचलो. चड वाऱ्या उपरांत भुंयकांप जाली. पूण सर्वेस्पर भुंयकांपेन नाचलो. भुंयकांपे उपरांत उजो आयलो. पूण सर्वेस्पर उज्यान नाचलो. उज्या उपरांत एक हळू ल्हान आवाज आयकलो. हो आयकतच ताणें दगल्यान आपलें तोंड धांपलें आनी भायर सरून तो बुयारांत भितर सरचे कडेन रावलो. देवाचें उतर. देवाचे वडोपकार तुझी काकून आमकां दाखये सोनिया आनी दयेन आमची चड तुझी काकूट आमकां दाखये सोमिया आनी दयेन आमची सोड सर्वेस्पर कितें सांगता ते हांव आयकतलो. तो आपल्या भक्तांक समाधानाचे उतर सांगता. ताचे मेबिरांत आसलेल्या ताची कुमक लागीं आसा. अशें ताची महिमा आमच्या गांवांत बसतली.
सोमिया आणि दयेन आमची सोडवण कर. मोग आणि विश्वासी पण एकामेका भेटता, नीत आणि शांती एकामेका आराम धरता. विश्वासी पण भूमीतले उपसतले, नीतिवंत पण सरकार काम नदर घालतले. तुझी ठाकूर तांकां दाखय सोमिया आणि दयेन आमची सोडवण कर. खंडी जावन सर्वीस पर आमकां समृद्धी पाठयतलो, आणि आमची भूमी आपले फळ दितली. नीतिवंत पण ताचे फडल्यान वेतले, आणि अशी वचून ताची वाट तयार करतले. तुझी ठाकूर तांकां दाखय सोमिया आणि दयेन आमची सोडवण कर. तुझी ठाकूर तांकां दाखय सोमिया आणि दयेन आमची सोडवण कर. सांब पावलून रोमागारांक बरयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्ताचो भक्त हांव सत उलयतां, पोट मारिना. पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान प्रेरीत जाल्लें म्हजें अंतस्करण हांव सांगता तें खरें म्हूण रुजवात दिता. म्हाका आसा एक व्हड खंत, आनी म्हजें काळीज तांबरांतलें दुखेन भरलां. म्हज्या भावाच्या म्हणजे रक्तमासाच्या प्रमाणे म्हजे संबंदी आसलेल्यांच्या पायद्यांक पडचें जाल्यार हांवूच देवाचो शिरा पडलोलो आनी क्रिस्तांतावन वेगळो जाल्लो तसलो जाल्यार व्हडणें आसलें. इस्रायल कुळयेची ती देवान तांकां आपली भुरगीं करून घेतलेलीं आनी आपली महिमा उगडलेली. तांचे लागीं करार केल्लें, नियमशास्त्र आनी आराधनाच्यो रिती दिल्ल्यो आनी बसवण्यो केल्ल्यो. ती सगळी धर्म पुर्वजाची संततीची आनी क्रिस्त सैमान तांचे कुळयेचो. समेस्तां वयर रास करतल्या देवाक जावं वगळाप सदांकाल. आमेन. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पराची वाट हांव पळयवन आसा, ताच्या पुत्राचेर हांव पातयेन रावता. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमचे सवे असो. मातेवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजून शिसांक दोनीर सडाशे आनी आपणा फुडें पलतडी वसाशे ताकीद दिवन लोकांक धाडन सोडलें. लोकांक धाडन जातस तो एकलोच मागणे करूंक म्हणून दोंगराक गेलो. काळोख पडतना थंय तो एकलोच आसलो. हेणे 2 तडी तावन सुमार पयस पावुल्ली, पूण वारें विरोध वाळटलें जाल्ल्यान लारांक ती वयर सकला जावंक लागली. फांत्याची 3 वरां उतरलेली जातीत जेजू उदकाचेर चलोवन तांचे सरशी आयलो. उदकाचेर तो चलोवन येतालो ते पळोवन ते इतले घाबारले की ते मेल्ले म्हणून तांणी भियान बोब मारली. पूण तेच घडये
जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव तो, भिये नाकात. तितल्यार पेद्रू जाप दिवन म्हणालो, सोम्या, तूं सुतो जाल्यार म्हाका उदका वयल्यान तुजे सरशी येवंक फरमाय. ये म्हणालो जेजू ताका. तवळ पेद्रू दोनी वयलो देंवोन जेजू सरशी वसूंक उदकाचेर सोलोंक लागलो. पूण वारें जोरान वाळटलें तें पळोवन तो भियेलो आनी बुडोवंक लागलो. तितल्यार सोम्या, म्हाका बाचाव कर म्हणून ताणें बोब मारली. तक्षण जेजून हात दिवन ताका धरलो आनी म्हळें, उण्या भावार्थाच्या, कित्याक तूं दुबावलोय? उपरांत ते दोनीर सरतस वारें रावलें. तवळ दोनीर आसलेले जेजूच्या पांयांक पडोवन म्हणाले, निजाकी देवाचो पूत तूं. देवाचे उतर हे, वागणे तुका क्रिस्ता. आमच्या वादळांत देव आमचे सवय आसा. आमच्या हर एका वादळांत देव आमचे सवय आसा. धैर्य दिता, आमकां वयर काडटा म्हणलो संदेश आमी आज नियाळूंक वता. आमचो देव आमच्या वादळांनी आसा, आमचे सवयांनी आमकां वादळांतले काडटा, निवारता, आमकां जैत दिता म्हणलो संदेश. देखून आज मोगाळ बाबा आनी भयणी, एक सवाल आमी करया. आमकां वादळां कित्याक येतात? आमकां कश्ट कित्याक येतात? मस्त कारणां दिवये. कारणां मस्त आसात. एक कारण आमकां वादळां येवंक आमीच. आमी सोमयाक विसिना, आमी सोमयाक विसिनासतना पयस वेतना पाताक आमी म्हणटा. सोमयाक विसिना जावचें पाताक. आनी आयच्या वाचपांनी पळया, पयलें कोणाक आतां एक वादळ आयलें, कोणाचेर आयलें? एलिया प्रवादीचेर. देवाचो मनीस प्रवादी, तो 450 बाल देवांक जिवेशी मारलो, एकलोच मुखार रावलो सोमयाच्या नांवान. आनी सोमयाच्या नांवान थंयसर उजो दान ताची बली सोमयान स्वीकार करून तो देव सोमी सर्वेस्पर एकच देव म्हण तांकां रुजू करून दाखयल्लो. सोमी ताचे सवय आसून सोमयान काम केलें, पूण उपरांत ताच्या जिवाक अपाय आसा. ती जेजेबल राणी आनी सगळां मेळोन ताची घुटमळ करतात. वो तांच्या हातांतलो बचाव जावंक धांवता. वादळ आयलें. ताबोर दोंगराक, होरेब दोंगराक तो धांवता. आनी सोमयाक मेळोंक वादळ सोडलें देवान. तो चिकलो वा देव ताचे थंय काम केलें वय, प्रावादी वय, पूण देवान सोडलें. थोडे बडीन सोडता देव. हांवें तुमकां सांगलां, म्हज्या जिवितान ह्या 16 वर्सांनी थोडे बडीन देवान व्हडलीं वादळां सोडलां. एक तुमकां कोत्ता, एका इगर्जेन म्हजो एक पाय दुखलो, सुजलो. देवान सांगलें म्हाका, मतीन घालें, ह्या इगर्जेन रितीर जाल्या उपरांत तुका कितें मनीस जाता. सोडलें जालें. पाय सुजोवन तो पाय सुजलो कान घेवन आनी एका इगर्जेन पाय वोन रितीर दिली हांवें. पूण मागीर 2 इगर्ज्यो जाल्या उपरांत मागीर पांयाची सूज देवान काडली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी एक बडीन 2016 म्हाका इस्रायल मिसावाक आपयल्लें. मिसावाक आपयत आसतना 16 म्हजो पासपोर्ट आनी पुरो हांवें दिल्लो. पासपोर्ट पाटी मेळटना म्हाका विजा मेळोना, सील मारली, ब्लॅक लिस्ट केलें म्हाका. 2016 इस्वीत हांव 26 हे वर्स 10 वर्सां म्हाका खंय वचोंक जायना. भायल्या गांवाक खंयच्या इस्रायल आनी युरोपाक वचोंक जायना. पूण देवान 10 वर्सांचें बॅन, ब्लॅक लिस्ट 2 वर्सांनी काडलें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. आनी एक 2024 2 वर्सां आदी म्हाका बायरेन आपयलें, ब्रदर प्रकाश सांगाता. आनी बायरेनाची टिकेट काडल्या आनी मिसावाक रेडी तयार जाला. पूण एक हप्तो आसतना
म्हाका सकाळीं उठतना उठोंक जावना 4 पांयांनी सरलो म्हाका म्हज्या पेंकडांत कॅच मसल कॅच जालें. धाकटेर म्हणाले दोग जण धाकटेर तुका जायना 1 म्हयनो कांय करूंक जायना. हांवें म्हळें हांव न्हिदाना सोम्या, हांव उठतलो, हांव वेतलो, हांव चलतलो आनी मुखल्या आपत्यांत हांव मिसामांक वेतलो. कशें वेता हांव नेना, तूं म्हाका ह्या वादळांतल्यान काडचलोय. आनी इसाया प्रॉफेटाचें तें उतर, न्हंयांतल्यान वेशी कांय जायना, उदकांतल्यान वेशी कांय जायना, उज्यांतल्यान वेशी कांय जायना, हांव आसा सर्वेस्पोर. आज कितलीं जाणां आमी पतयता आमच्या वादळान देव आसा. आसा गी? आसा गी ना? आनी आतां आयच्या वांजलान पळया, सोम्यान जेसून वादळ हाडलें, जेसून वादळ धाडलें. आनी जेसू कितें करता पळया, आयच्या वांजलासर इल्लोसो नियाळ आमी करया. आमकां भोवशा 15-20 मिनटां उरल्या. बरें कर नियाळ करया. माते वांजला वसवर 14-22 वळ आयसो वांजल काडया. आयसो वांजल तुमचे कडेन वांजल आसा जाल्यार उक्ते करा आनी वासा, एकच वळ वासा. आनी यू वील अंडरस्टँड कशें जेसू थोडे बडीन देव वादळ सोडता, थोड्या परिस्थितीन आमकां घालता आनी परिस्थिती आमचे थंय आमचे मुखार हाडता. कित्याक हाडचें जालें, कित्याक अशें करचें देवान? कारण दुसरें आसा जांबरो, दुसरें कारण आसल्यार देवाक दिवया, ताचे तावन आमी भायर येवया. पूण हें कारण देवान कित्याक वादळ धाडचें कश्ट आनी त्या वादळा तो कितें करता पळया. 22वी वळ काले म्हणटा, उपरांत जेजू शिसांक तोंडीर सडशें आनी आपणा फुडें पलतडी वसशें ताकीद दिवन लोकांक दंड सोडलो. जेसून तांकां हें जेजून केदोळा केलें. उंडे 5,000 लोकांक 5 उंडे 2 मसल्यो अजाप केल्या उपरांत तांकां सांगलें आतां दोनीर सडा, पलतडी वसा म्हणून तांकां धाडलें. पूण जेजू वसों ना. जेजू खंय गेलो? तांकां धाडलें. आनी इल्ल्या वेळान मागीर वादळ धाडता. कित्याक जेजून अशें गेलें? तांकां कालाक धाडलें. कित्याक म्हळ्यार आतां जेजू तांकां ट्रेनिंग करता. 3 वर्सां उपरांत जेजू गेल्या उपरांत जेजू वसना, तांणी करूंका. देखून आतां तांकां ट्रेन करना जाल्यार आमच्या भुरग्यांक तशेंच सगळें आमी केल्यार जाता. आमी आमच्या भुरग्यांक शिकयचें ट्रेनिंग. सो जेजू तांकां धाडटा, वसा वसा म्हणून. आतां जेजू खंय वता? मुखार पळया, मुखार जेजू कालें करता. लोकांक दंड जातस तो एकलोच मागणी करून मागणी करूं म्हूण दोंगरा तो दोंगरा गेलो. हांकां दोनीर धाडलें पेल्या दडीक वसा म्हणून आनी वो दोंगरा गेला. आतां जेजू दोंगरा काला गेलो. म्हाका काल्या सांगा, सांगा काल्या गेलो? मागणी करूंक मात की काले मागणें करता दोंगरा वचून? कोण सांगता म्हाका? तुमी वांजेल वाचल्यार पावना भितर रिगाजे पवित्र आत्म्या कडेन विचारचें. जेजून काले मागणें केलें. ह्या वेळार तांकां धाडलें आनी तांकां ताणी इल्ल्या वेळान वादळी धाडता तो. आनी आतां जेजू दोंगरा गेलो मागणें करूंक. काले मागणें करता? शिसां खातीर मागता. आतां वादळ येवचें आसा. जेजू कोता तोच वादळ धाडता आनी वादळ येतना ये पुरा भियेता थंय वता. तर तांणी भियोन वचून तांणी असर हें करीचें. 5 उंडे 2 मसल्यो काडून घेवन ताणें अजाप केल्लें. शिसांक करूंक सांगलें, तांणी करूं ना. जेजूनच केलें. पूण तांच्या हातांत दिलें. तर तांकां ट्रेनिंग दिलां. आतां तांकां शिकयलां. आतां हें अजाप तांणी करीचें. देखून जेजू मागोंक गेला. आतां मागोंक मात्र न्ही, दोंगरार तावन तांकां पळयता. कोणाक पळयता? शिसांक पळयता. आतां शीस नेक्स्ट काल जाता पळया. आतां मुखार वसा शीस काल जेजू पळयता, मागणी करता. जेजूची दीस तांचेर आसा, शिसांचेर आसा, तांच्या दोनीचेर आसा. आतां वारें जेजू पळयता, सगळें जेजू कोत्ता. मुखार काल जाता पळया. मुखार वसा. काळोख पडटना थंय तो एकलोच आसलो. हेणे 2 तडी जावन सुमार पयस पावल्ली. पूण वारें विरोध वळतालें जाल्ल्यान लारांक ती वयर सकला जावंक लागली. आतां वारें विरोध वळता, वादळ आयलें, जेजून सोडलें. जेजू मागणी करूंक गेला आनी तांकां पळयता. आतां हेय पळयता, वारें वादळ आयला आनी हे आतां थंय 2 यशंप्रास जाल्या. आतां मुखार पळया, मुखार फांत्याची 3 वरां उतरलेली. कितलो वेळ जालो? फांत्याची 3 वरां म्हळ्यार कितलो वेळ जाला? तांकां थंय सकयल बरयला फूट नोट.
चवथ्या फारार फोर्थ वॉच म्हळ्यार तर कितलो वेळ जाला 1 2 3 ती 3 वरांचो वेळ सुमार 3 3 6 9 वरां जाल्या चवथ्या फारार फोर्थ वॉच म्हळ्यार फांत्याची कितली वरां जाल्या 3 वरां 3 वरां तावन 6 वरांचो वेळ भारी मुख्य होय की न्ही काल्याक 3 वरां तावन 6 वरांचो वेळ आनी की चड महत्व रातीं कित्याक सांगा म्हाका 3 तावन 6 न्हिदेचो वेळ कठीण न्हीद आनी घालें जाता 3 तावन 6 वरार 3 तावन 6 वरांचो विशेष काळोखाच्यो कामां जातात गोत्ताय भाव डॉल्वे कडेन विचारा ताका गोत्ता मस्त वर्सां जावन तो काम करता मिसा डेलिव्हरन्स माठ मंत्रां पितिसपना करचो वेळ सडावत 3 तावन 6 राती आनी 3 तावन 6 कोण 3 वरार उठोन मागतात देखून 3 वरार उठचें 3 तावन 6 हो वेळ कठीण काळो कसो आनी थोड्या म्हणटात 3 मध्यानेर वा 3 वरार आनी भायर वचो नाका कालें येता म्हणटात तुमकां कोत्ता तुमी म्हळा आसतलें तुमच्या भुरग्यांक ल्हान आसतना वचो नाका रे काळोख भिरांकूळ काळोख आतां चवथ्या वरार बसो नाका कालें येता मेल्लें येता देखून वांजलांत मुखार बरयला जेजू आतां उदकाचेर चलोन येतना ते घाले म्हणटात मेल्ले प्रेज सेम मेल्ले म्हणून आतां मुखार वसा आतां जेजून पळयला जेजू मागता आनी मागोन आतां ताका कळ्ळें हे कांय करनात हे पुरो भियेल्यात शीस मासली पाकतले कितलीं वादळां पळयल्यात तांणी कितले पटी पळयल्यात पूण आज तांकां जेजून वचोंक सांगला वारें वादळी सोडला जेजू मागता पळयता आतां तांणी अजाप खरी जे आहले तांणी धैर्य घालून जे आहले पुक्का पुरा गेल्यात पुरा आतां जेजू आतां मुखार घाले म्हणटा पळय मुखार घाले म्हणटा 3 वरां उतरलेलीं जाली जेजू उदकाचेर चलोन तांचे सरशी आयलो आतां मागीर उदकाचेर तो चलोन येतालो तें पळोवन ते इतले गाबारले पयलेंत वाऱ्या वादळा गाबारल्यात आतां जेजू येवचें पळोवन तांणी घालें चिंतलें ते मेल्ले आनी की चड गाबारले आसतले मेल्ले आतां गाबारले मेल्ले म्हणून चिंतून तांणी आतां बोब मारली बियान हे दोळ बेंबरा भितर आहले आतां आनी की सोडून बियान गाबारले बॉबी मारले आतां तितल्यार जेजू काले म्हणटा पूण तेच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो धैर्य घेया जेजू आयला नाका धैर्य घेया कोली उतरां पळय इसाया प्रवादान सांगलें प्रभात धैर्य घेया काले म्हणटा हांवूच तो भिये नाका जेजू हांवूच तो कित्याक म्हणटा तोच देव मैज एक ताणें सांगलें न्ही गे जो आसा तो हांवूच आय एम धैर्य घेया आज मोगाळ भवानी बहिणी धैर्य घेवची आसा जे वादळाक भियेवची न्हय वादळाचेर दीस घालची न्हय आनी जेजूक पळोवन मेल्ले म्हण धैर्य घालून घेवची देखून देव वादळांत आसा म्हूण पाती येवची आनी जेजूक पळोवचें आनी जेजूचें आयकुचें जेजूक आयकुचें धैर्य घेया हांवूच तो कितले बडी देवान म्हळा ह्या बायबलांत भिये नाका म्हणून कितले बडी म्हळा बायबलांत तें पुरा गोत्ता वारें वादळ येतना घेया 366 टायम्स भिये नाका हांव आसा धैर्य घे हांवूच तो सेम भिये नाका आचो आतां मुखार घालून जाता मुखार वसा तितल्यार पेद्रू जाप दिवन म्हणालो आतां एकलो धैर्य घालून घेता इतले जण शिसा आहले 12 जण आसात हे 12 पळयनात मेल्ले म्हणून भोवशा धांवोंक जाल्लें जाल्यार धांवता आहले कोण पूण थंय खंय धांवचें उडल्यार सकयल गेले धांवोंक जायना तो थंयतात आनी हे भियान दितात कोण्णी बाडी पळयना कोण्णी धैर्य घेना पूण एकलो घेता कोण घेता पेद्रू
पेद्रू रिस्क कान घेता. आज कोण आम्ही दैर कान घेता? रिस्क. वादळ येताना रिस्क कान घेजे. जर तू मॅट काडी नाही देवा कांय करूंक जायना. मगाळ भगवान कांय करूंक जायना तेका. तो आसा पूण तो तुका पळयता, तुजे खातीर मागता. सगळें आसा ताणें केलां, पूण तूं धैर्य काण घेनाय जाल्यार कांय करूंक जायना. आज मस्त जाणा मगाळ भगवान बीन कांय करना, वगत बसल्या. देखून आज आमी वादळांक सांपडल्या, मस्त जाणां सांपडल्या, बली जाल्या. हे 11 जण तशेंच. पूण पेद्रूक पळया, पेद्रूक आतां मुखार पळयला. पेद्रूक कालें करता मुखार वास कालें बरयला. सुम्या तूंच तो जाल्यार म्हाका उदका वयल्यान तुजे सरशी म्हाका उदका वयल्यान तुजे सरशी येवंक फरमाय. मागीर ये म्हणालो जेसू म्हणालो ये काम. मागीर तवळ पेद्रू दोणी वयलो देवून जेजू सरशी वचून उदकाचेर चलोवंक लागलो. पळया, पेद्रून रिस्क कान गेले. चलोवंक लागलो. आज हांव जाणा कितलीं जाणां हांगासर रितीरेक आयिल्लीं एका दिसाची वा आपत्याची रिस्क कान घेता. बावडचान वादळान भियेना. थोडे बडी हांवें सांगलें, थोडे कारण देवच वादळां सोडता, कित्याक आमचो बावट घट करूं. नाजाल्यार तुजो बावट भुरग्यांच्या बावडता बरीत आसा वाडना. पूण वादळां आयल्यार तूं शिकताय. शिसांक तशेंच हर एक परिस्थिती हाडून त्या परिस्थितींनी जैत वरीचे म्हणून तांकां शिकोवंक घट करूंक जेजू गेल्या उपरांत तांणी केलां. शिसांनी अपोस्तलांनी उपरांत केलां. सुरू तांकां समजोना, सुरू तांकां जावना. मागीर पेंतेकोस्ता उपरांत पळया पवित्र आत्मो तांचेर आयलो आनी भियोना. आज आमकां समय आमच्या जिवितांत वादळां हाडटा, भियेनाकात. फाटल्या दिसांनी एक भयण म्हाका मेसेज करता. भायल्या गांवांत आसा ती, भायल्या गांवांत काम करता आनी तिका कामान मस्त कश्ट मस्त तोंदरे आनी विराराय आनी पुरा वचून काम कालें करचें म्हण कोण हेंगी तिका आमच्या मुल्कीचें आराधन आनी मिसाचें बलिदान सद्दां सकाळीं तुमी पळयतात न्हू, पळयतात की कोण हेंगी लिंक धाडलें आनी तिणें त्या दिसान कामाक वयच्या पयलें हे कश्ट विराराय आनी पुरा आसा आनी आराधनान वांटो घेवंक मिसाचे बलिदानान ती आराधनान वांटो घेवंक एक दिसा सुरू केलें आनी क्रमेन ती म्हणटा फादर आतां म्हाका म्हजें कामांतले कश्ट म्हण बघना. आज म्हाका शांती आसा, समाधान आसा. देवान म्हाका घट केला, देवान म्हाका आज कृपा दिल्या फादर आनी हांव भियेना. आतां मस्त शांती आसा आनी आतां हांव सदांच आतां गांवाक आयल्यार हांव खंडीत विजीट करतलीं येतलीं. सुम्यान म्हाका म्हज्या कश्टान म्हज्या हातूं कामान म्हाका आज कृपा दिल्या ह्या वादळान. देखून आमच्या वादळान समय आसा. भिवून नजो, भियेल्यार आमी गेल्या. कोणें घालचें थंयतना आमकां भियांतलें वयर काडचें कोणें. देखून तें आनी एक कंथार आसा न्ही फादर सिरिलाचें म्हाका भारी मोगाचें ताणें ट्रान्सलेशन केल्लें. हिंदीत आनी आसा. जिनिये वाटेर मेळटात कांटे रावचें नाका चलया फुडें. जेजू आसा आमचे सोवे. मागीर विश्वास दरिया ताचे कडे. संसार हो सरापुरिया आसतलो तुजे सोवे. जिनिये वाटेर मेळटात कांटे रावचें नाका चलया फुडें. जेजू आसा आमचे सोवे. विश्वास दरिया ताचे कडे. संसार हो सरा पुरिया आसलो आमचे सोवे. आतां पेद्रू उडलो तूं गेलो पूण इल्ल्या वेळान घाल जालें. ताणें जेजूचेर आहली दिश्ट काडली आनी कोणाचेर घाली?
कोणाचेर घाली वाऱ्या वादळाचेर पूण जेसून मग भगवान म्हणी ह्या वाक्यर करता निमाणे जेसून त्या घडये ताणें दिश्ट काडली जेजूतान वाऱ्या वादळाचेर घाली जेसून ताका एक अजाप केलें एक अजाप दिलें खंयचें म्हाका सांगा ह्या वंजलान ह्या वचपान जेसून ही ग्रांटेड हिम अ हिलींग मिरेकल एक अजाप दिलें खंयचें वसा कितें म्हणटा देवाचें उतर चलोंक लागलो मागीर पूण वारें जरान वळतलें तें 30 वोल्ट तुमी काडल्यार कळटा जेजून एक अजाप केलें नाका त्या घडये पूण वारें जरान वळतलें जरान वळतलें देखून तो भियेलो मागीर आनी बुडोंक लागलो आतां म्हाका सांगा कितें अजाप तो बुडोवंक ना तो बुडोवंक लागलो इंग्लिशान कालें बरयलां ही डीड नॉट ड्रावन बिगिनींग टू सिंक म्हळ्यार बुडोवंक लागलो मात आतां बुडोवंक लागतना ताणें कालें करीचें जेजू कुलो मारीचे देखून ताका अवकाश दिलो पळय जेजू सोडना ताका एक अवकाश दिलो उलो मारूंक सोमयाक तो कालें म्हणटा मुखार तितल्यार सोमिया म्हाका बचाव कर सोमिया म्हाका बचाव कर म्हूण ताणें बोब मारली जालें पुरो मागीर कालें जालें मागीर पळया मागीर तक्षण जेजून हात दिवन ताका धरलो आनी म्हळें उण्या भावार्थ्याच्या कित्याक तूं दुबावलोय कित्याक दुबाव पूण जेजून सोडूना जेजूनच ताका एक अजाप दिलें एक ल्हान मिरेकल आज तुमी व्हडलीं अजापां जाय म्हण धांवतात न्ही तुमच्या वादळान जेजूक पळया वळखा जेजूचो ताळो आयका जेजू तुमकां त्या वादळान ती बुडोवंक सोडना त्या वादळांत बुडनासतना देखून आज कोण जेजू थंय आसात पळय ताका वळखतात पळयतात कितलीं वादळां आयल्यार तूं बुडनाय उदक नाका तितून आयल्यार ही ओडणी ही विल नॉट लव यू टू ड्रावन काढदा देखून आनी बडी निमाणे तांकां तर आमी म्हणया कालें स्वादीक सक्रामेंता सकडा दोळे धांबा क्लोज युअर आयज आज तुमी हांगासर आयल्यात जेजूक मेळोवंक आज जेजूक आयकूंक जेजूक पळोवंक आज तुमचीं मस्त वादळां आसा जावं बरो तुमच्या जिवितान तुमच्या कुटुंबान तुमच्या संबंधान आज तीं वादळां तुमकां भियोंक करतात शीस भियेलें पूण जेजू पळयलें जेजू मागलें जेजू तांकां पळयता आनी जेजूच तांकां मेळोवंक येता जेजूच तांकां उतर दिता धैर्य दिता आनी जेजूच उपरांत पेद्रुकी एक अजाप करता ताच्या जिवितान ताणें जेजूक उलो मारीशें करता तोय अवकाश जेजू दिता तस परी जेजू आमचें थंय करता तुजें थंय आस करता आज तुवें जेजूचेर पाती येयल्यार आज जेजूचो ताळो तुवें आयकल्यार आज ताचेर तुजी दिश्ट आसल्यार आज ताका तुवें उलो मारल्यार तो तुका बचाव करता तुज्या वादळान तो आसा आमच्या भावार्थाची उचारणी आमी सांगता करया एका सेवाक सत्पंता सर्वपदार बापतो सर्गा आनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एका सोम्याक जेजू क्रिस्ताक सत्मानता देवाचो एकलो पुतो स्वर्गांत बापाताम जल्माला देवाताम देव उजवाडाताम उजवाड खऱ्या देवाताम सल्लो करो देव तो देवाताम जल्माला ताका रस सोडना बापाच्या सैमाचो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्या आमा मनशां पासत आनी आमचे सर्वणे पासत सर्गाताम तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां मनीचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासत पोंस पिलाताक ताका कुर्सार मारलो ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका आनीक पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवन जालो सर्गार सरलो आनी बाबाच्या उजव्याक बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवट एक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्याक सत्मानता ईश्वर आनी जीव दिता तो
बापा आणि पुताचा निवसला बापा आणि पुता बराबर तकाई समस्त नमस्कार आणि महिमा हो प्रावद्यमुर्वितो उलयलो एकेस पवित्र कॅथोलिक आणि धर्मदत्तावरवी स्थापलेले देव सभेक सन्मानता पातकांच्या भक्षणा खातीर एक पवित्र स्नान सामन मानता आणि मेल्यांच्या पुनर्जीवनपणा आणि ससनाच्या जिवितात विश्वासून रावता आमेन. मगाळ भाव भयणो आमचो देव आमचे सवय आसा अतीक तरण आमच्या वादळांती तो आसा आमकां पळयता आमकां आयकता त्या समयाच्या नावान आज आमची मागणी बापा मुखार ह्या घडी आमी दवरया. बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी तुजो मोग इवसनातय वांटूंक आनी तूं तांचे सांगता सदांय आसाय म्हणल्यार बरचाक तांकां कुरपेन बर म्हण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. हांगासर जमलेल्या आमी समेस्तांनी निराशपणात आणि सलवणेन धैर्यान मीठ काडूंक आणि तुजेर बरवसून जियोंक आदार दी म्हण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. गरज सुम्याक समर्पण करया प्रत्येक तरान पाप से रादो शहरांत सुवार्थ परगड सांगो नाम एकपॉन आणि तशेंच एक सुरपोन पयस वचोन सुबैसान एक कोटान जियोंक एक परिस्थिती जैस्त व्हरोंक तांचे खातीर आमी मागया आनी प्रत्येक तरान आमी उडास काडया. आमच्या मंदिर असो हांगासर आश्रय आसात हर एक भाव भयणी हांगासर तिरे कायिल्ली सुबेस्तां ऑनलायनार सबार जाणां आसात सगळ्यांक सुमे आशिर्वादीत करूं हर एक परिस्थितींतान वादळांतान तो निवारूं सुटका दिवं आमची हर एक मागणी आशिर्वादीत करूं. हे मागणी हांव करता त्या सुज्या पिता जेजूचे नांवी आमेन. आणि ताका सोबा सर्गींच्या बापा आम्ही तुका भेटयता क्रिस्ताची गोडी रक्तान बुडोवाय बदलू जिविताचे खाण आमकां दे म्हण बोराता. म्हज्या भाव भयणींनो म्हज्या तुमचें बलिदान सर पदवेदा देवापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा आमी तुका भेटोवची देणी आनी आमची मागणी तुज्या काकुळतेन आमच्या हातान घालताय. तुज्या पदवेन ती बदलताय आनी आमच्या सोडवणेचो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली देणी आनी आमची मागणी तूं मानून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबय आसो. तुमचे सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परा थंय भोभारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. बय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी सासणाच्या देवा सर कळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमचे सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सवे आमी जियेता भोंवता आनी आसा आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगता बगा सासणाच्या जिविताची मेळटा आमकां खात्री. तुज्या पवित्रत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय ताच्या पुनर्जिवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्रत्म्याक आमी घेतला. देखून सासणाक आमकां मेळटलो तो पास्काचो गूट भोगोवंक आमी बरवशान रावता. ह्या बसत आतां देवदूतां बराबर तुज्या पंचे पदवेची तिनवर्शी काळजान आमी स्तुती गायता. दळबाराचो सर्वेस्पर तूं सगानी संसार भला तुझ्या वैभवान. हो सगळी तुका जय
ओ सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय बापा क्रिस्तून पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्या धाडून इंदनी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या समयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन स्मरण सत्संगाच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी बळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पणची तेसपरी जवान जातसताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी बळें तुमी सुमेस घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें रगत पातकांचे बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस मनशां बसोत ते वारोतलें हे म्हज्या उडासाक करात बावडतसो गुड परगटुया सुमियाची तुझे मरण आम्ही समारंभा तुझे पुनर्जीवन पाऊल आम्ही परगटा तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही औत्रेता बापा जेजूच्या मरणस आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत सोंड आनी सर्वांची काल सुख समर्पिता तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासा आनी जेजूची कुडळ सवतेला आमा समय सांग पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितुमेचेर विस्तारलेल्या तुझ्या पवी सभेचो उडास कर आनी लिओ आमच्या भगिवंत बापा पेटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे आसा की वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागाचेर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मोरये देवाचे माये संगती भगिवन जुजे तुसो निश्कळंक पोती भगिवन धर्मदूत भगिवंत आर्नल्ड जॉन्सन जोसेफ रिनार्डो मिल्सन एसपीडीचे सर मार्तीर आनी सर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास येसूत पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमचो सोमी आमचे सोवे सदां आसा आनी प्रतीक तरान आमच्या वादळान तो आसा आमकां निवारता आमकां मेळटा एक घडी बोर आमच्या दोळे दांपया परत आमकां समी भेटोवया सोर आमचे कश्ट आमचे अनवरां आमचे तत्वार सगळे
सगळं ताका भेटोवया. कोणा खातीर आमी मागोवंक आयल्या तांकां समर्पण करया. पाप सेवेचो इरादो मतीन धाडया. प्रिझन मिनिस्ट्री ऑफ इंडिया तांचे खातीर आमी मागया. जेजून शिकयल्ले मागणे आतां आमी एका मनान काळजान म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सगा सदा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां मोगोस, आनी आमकां ताळणें पडोवन दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली विज्ञान वरांतली आमकां निवार. दयकुनिया जिवितां सुवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमचे सुंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे पुरवशान व्यक्तील्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सौर आकंतांतली वाटय. वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या दमदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण आमच्या बावडताचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दिवन एकवटान सांबाळ. तुमची येतान रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवय आसो. एकमेकाक ख्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकुळट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकुळट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो, पळया सुमी जेजू क्रिस्त आमच्या वादळांत आमची सवय आसा आमकां निवारता. देवाची शिळी संवसाराचे पाप करता ती शिळेच्या जिवनाक पयल्यान ती सुभागी. तुझ्या उतरांचे म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. तूं सोम्या बरपसो, तूं सोम्या भद्रासरो, रक्षक तूं धैर्य दिवचो, चिडये झुजा जैत दिवचो. प्रार्थुया. कनवळ्या बापा, ह्या ख्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशें आमी वाडटा संवसारांत स्वरूपकार घेवन सर्गार ताची भागीदार आमी जावंक पावूं. ह्या आमी कालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवय आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. बसून यात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ, ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ, ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ, ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ನಷ್ಟವೇ ಬರಲಿ ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ, ನಷ್ಟವೇ ಇರಲಿ ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ, ಕಷ್ಟವೇ ಇರಲಿ ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ, ನಷ್ಟವೇ ಬರಲಿ ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ.